नमस्कार. आयज आमी ESGन आसा आनी हांगा वेगवेगळ्या भाजयेच्या गांवठी भाजयो आसात तेजे पासत तयार केल्ले जे पदार्थ आसात ते आमकां पळोवपाक मेळटा आनी जाणून घेवया हांगा कितें कितें पदार्थ आसा आनी ते कशें कितें करतात. येवकार तुमकां. फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां परबी आनी तुमचें नांव सांगात, तुमी खंयचे तें सांगात आनी हांगा जे तुमी जे केलां ते खंयच्या पदार्थाचें केलां आनी कशें कितें तें. माझे नाव जावन आसता रेश्मा कुशाली गांवकर, काणकोण गुळे. आमी पिवो भाजी आसता पळय ती आमी गांवठी आमगे पणसाची बिकण घालताय, गांवठी आमी तोरी घालताय आनी ती भाजी मिरची मीठ घालून आमी ती भाजी रांदता. आमी भाजी रानांतली भाजी आनी आमी नेवरी म्हणटाय ते पळय न्हू, आमी तें जे सुरय तांदळाचें पीठ आनी गंवाचें पीठ आमी मिक्स करून कालोवन घेता. आमी कालोवन गेले म्हणटरी मागीर सोय नाल्लाची सोय कातून घेता. तितूर आमी बी थोडीशी घालता, काजूचे भाजून आनी तितूर मूग इल्ले उकडून घालता आनी मागीर आमी गांवठी गोड करता पळय तेची गोड तितूर घालता आनी मागीर आमी त्यो नेवरी करता. आनी नेवरी करता आमी कोट्यां करता आनी मीठ आसता आमी हातान अशें नाखटांनी अशें करता मीठ. आमी हेजेन चिन्न कातण्यान आमी मिटना. केन्ना सुरवात केली तुमी? आमी केन्ना करता, आमकां जाय तेन्ना आमी अशी सुरवात करता. आमगे चड आसता आमगे लग्न बी जाता पळय न्हू तेन्ना आमगे ते चड आसता करपाक आनी आमी परत आमगे ती नीव चवथी बी करता आमी तेन्नाय आमगे चड आसता. आमी भायर बी विकता अशी काय? केन्ना जाय जाल्यार आमी करून विकता, तशें आमी विकना आमी. हय तुमी सांगल्यार करता, अशें आमी करना. कोणी जाय जाल्यार ऑर्डर जाल्यार करता. गांवगिरी जी गांवठी जी भाजयो आसा ती आतां गोंयान कितले प्रमाण आसा आनी कितले प्रमाण अशें तुमकां दिसता की आसा तितले प्रमाण गांवठी भाजयो काय आमकां भायल्यान वा खंयच्या दुसऱ्या स्टेटासून हाडची पडटा काय गोंयान ती मेळटात? ना, आमी आमगे गोंयाची रानांतलीच भाजी सगळ्या आमी हांगा करताय पळय ती न्हू आमगे गांवची भाजी आमी बाजाराची हाडून करना आमी. ना, सगळ्या ते आमी केल्या पळय न्हू ते आमी फक्त आमगे रानां भाजी पालो रानां जायती भाजी तरे भाजी मेळटा. रानान म्हाका सांगूंक शकता तुमी खंयची खंयची भाजयो मेळटा? कारण खुबशे लोकांक म्हटल्यार जे शहरान रावता वा आनी कितें रावता तांकां भाजयांची चड खबर ना, गांवठी भाजयो. सो खंयच्यो खंयच्यो भाजयो आसता? पेवो भाजी आसा, वाळये भाजी हेजी शिरमंडोळी आसा, मागीर पात्या मुट्टी आसा, मागीर ती शिरमंडोळी येवची आनीक ती उरपुली तायकिड्याची तेरो अशें करून दायेदार खूब तरी नांव फक्त काणकोणांत आसा काय पुराय जेन्ना समज गोंयान काणकोणां आसता चड भाजी आमगे काणकोण तालुक्या आसता ती भाजी. हय काणकोणां अशी ह्या खेडेगांवांत तुमगे चड भाजी आसना, ती चड आमगे काणकोणां गांव आसता. तुमी भाजी जेन्ना रोयता तें केन्ना स्टार्ट करप आसता भाजी रोवप? पावस पडटकीर ही भाजी आमगे स्टार्ट जाता. पावस पडपा जाय, तांकां उदक पडपा जाय न्हू भाजयेक, तेन्ना पावस पडटकीर ती भाजी किलोन मागीर ती जाता. आनी कितें आसता प्रोसिजर हे करपाचें? कितल्या दिसांनी जाता हें पुराय? आतां तुमी चॅक केलें सगळें हे जे तुमी सांगलें आतां, सो कितले दीस लागता हे फूल करपाक? फूल करपाक म्हणल्यार दीस म्हणल्यार कशी ती भाजी पावस पडटकीर किल्लो तरी मागीर आमी हाडून करताय न्हू ती भाजयेचे न्हू, हे पदार्थ जे तुमी केला ते हे पदार्थ तेजी उशल करताले आमकां खूब दीस लागता पळय. आमी तें पयलीं जमीन खणून घेता, खणून घेतले म्हणटरी तेची आमी खऱ्यान अशी हें करता, चरेश करताय आमी. तितूर मागीर ती कोबाची बी रोवची पडटा. ती रोवतकीर मागीर ताका उदक घालपाक जाय, सारें घालपाक जाय. मागीर व्हड जातकीर मागीर ताका खूट मारून आमी उबी करून ताका बांदून दवरपाक जाय. हय ते मागीर 1 वर्सान आमी ते मारता, मारून मागीर ते आमी तेजी गोड करता. गोड वर्सान तेजी गोड करता आमी, तेजे मदीं आमी तें गोड करपाक मेळना आमकां. आनी गोड कशें करता म्हणल्यार गोड आमी न्हू पयलीं व्हडलो एक फोंडार मारून घेता आमी. हय ते मागीर तेजेर वयर आमी व्हडली कायल अशी दवरताय आनी मागीर तो रोस काडलो तो मागीर त्या कायली घालून मागीर मोठी मोठी लांकडां त्याच हितून घालप आनी मागीर तें गोड कडप, मागीर तें गोड जाता मागीर. सो तुमी फुडल्या पिळगे खातीर ती भाजी भुरग्यांनी कशी खावप वा भाजयेक सांबाळून दवरपा खातीर फुडल्या पिळगेक तुमी कितें सांगूंक सोदता? आमी कितें करता, आतां आमी बी करून दवरिता. भाजी घातली आमगे मिरसांग रोयता तेन्ना आमी थोडीशी भाजी आमी पिकली तशी ती काडून दवरिता आनी तेजी बिंय करता, बियांनी करता आनी मागीर किल्लोन काडटा पावस पडटा तशें. मागीर तेन्ना आमगे भुरगीं कितें करता, थोडीं खावपाक करना. एकदां आमी कितें करता भुरग्यांक शितांक तेजी मातशी उदक करप आनी मिक्स करून तांकां कळना अशें नकळत दिवप. तशी एक प्रयोग करता आमी. आमगे भुरगीं आमी घरा कडेन करता तें खावपाक बेजारता, तरी पूण आमी तेमकां
भायर खावपा दिना, घराकूच जें पळय कितें आसा तें खावपा लायता. तशीच मागीर हळू हळू तांकां मागीर संवय जाता. थोडी थोडीशी खाली म्हणटना ते कितें करता, मातशें इल्लेशें घेतली म्हणटना दुसरी फावटी तांकां खावपा आनी मातशी उमेद येता. आनीक अशें करून आमी आमच्या भुरग्यांक फुडें खावपा खातीर मातशी हें करून दवरिता, सांबाळून दवरिता. आतां जी भुरगीं आसा, आतां स्कुलाची भुरगीं येयल्ली हांगा तेंच्यांनी भाजी व्हरली, तांकां खबर आसले भाजये विशीं काय तुमी तांकां स्पेशल सांगचें पडलें? तांकां खबर नाशिल्लें हें कितें तें कितें अशें विचारतालीं तीं. तें आमी तांकां सांगतालीं कितें ही अमकी भाजी, ही अमकी तरेची भाकरी आनी ते पोळे अशें म्हणून तांकां आमी सांगून दोणे मागीर पातोळ्यो अशें म्हणून सांगतना मागीर तेमी एक एक हातान घेतलें आनी मागीर खावपाक स्टार्ट केलें. मागीर तांकां खबर नाशिल्लें. आतां कितें जाता, आमची रानांनी तांकां भुरग्यांक खबर आसता, सिटीनी भुरग्यांक खबर आसना. म्हळ्यार कितें ती घरा कडेन केन्ना करप जायना न्हू. आमी मातशें टायम मेळ्ळो जाल्यार आमच्या भुरग्यांक चाच्या टायमाचेर बी कितें खावपाक मागीर घरांतली करून दिता. बाबा नाका बाजारांतली खावप ना, आमी मातसो थांब हांव घरा करून दिता अशें म्हणटा. पूण शहरांनी कितें जाता, तांकां करपाकच टायम मेळना पळय. पुणून बाबा चल पयशे घेतले शॉपार वच म्हणटा आमी भुरग्यांक शहरांनी. पूण आमी गांवांनी तशी पद्दत ना. आमी कितें म्हणटा, मातशें थांब हांव करून दिता, मातसो टायम काडटा तुजे खातीर अशें म्हणटा. तेन्ना मातशें आमचे भुरगे कितें करता, रावता आनी मागीर मान घरां केल्लेंच खाता. देव बरें करूं. खरेंच तुमकां वालोर आनी ह्या भाजी म्हटल्यार गांवगिरी गांवठी भाजयो आसा वा खुबशे जाणांक म्हाका सुद्दां पर्सनली खबर नासली की जितली गांवठी भाजी आसली ती, थोडी जी खबर आसली ती खबर आसली. पूण अशी हांगा आमकां जी भाजयो मेळ्ळी जी लक्षान उरना वा आमचे कडेन आसा पूण ती आमकां खबर ना. खरेंच तुमकां वालोर आनी देव बरें करूं तुमी उलयले म्हणून. हांवें आतां सान्नाची भाकरी करून हाडली. ती आमी फक्त एक केन्ना करता, दिवाळेक गोरवांची पाडव्या करता, मागीर कार्तिकेची पुनवे करता आनी आमची काणकोणां म्हालशी पुनव जाता. आमचे देव तेन्ना भायर सरपाचें आसता खंय तरी दुसरी गांवांत वचपाक, तेन्ना आमी मुद्दाम ही भाकरी करता. आनी ती भाकरी करप म्हटल्यार आमकांय कितें दिसता, आमी स्वता करून खाता आनी दुसऱ्यान दिल्ली ती एक पद्दत वेगळी आसता. आपूण स्वता करून खावप म्हटल्यार आपल्याकय बी बरें दिसता. कित्याक आमी ताका कितें घालता, उकडी तांदूळ मागीर उड्डाची दाळ घालता आनी तितून गांवठी गोड आनीक खोबरें घालून तें मिक्स करता आनी ती भाकरी करता आमी. ती आमची भुरगीं बी खाता आनी आमची जाणटीं पयलीं साकून करून आयिल्लीं म्हणून आतां तेमचे फाटल्यान आमी पूण करता. आमी तेमची अजून जाल्यार जुनी पद्दत दवरिल्ली आसा. आमी आतां मातशें शिकल्लीं म्हणून आमी ती करनासतना रावना. पुणून आमची आतां भुरगीं कितें जाता, हळू हळू भुरगीं बी खावपाक लागलीं. तांकांय बी कितें जाता, घरां केलें म्हणटना खावचेंच पडटा न्हू, नाजाल्यार भायर वचून खावपाक पडटालें. म्हणून आमी ती अजून जाल्यार आमची पद्दत सांबाळून दवरिल्ली आसा. नमस्कार. आयज आमच्या वांगडा केबी हेडगेवार बांबोळेच्या स्कुलाची भुरगीं आसा, तेंचे कडेन जाणून घेवया. आयज वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आनी तेंचे कडेन जाणून घेवयात की वर्ल्ड एनवायरमेंट डे तेमी कितें पळयता, तांकां कितें दिसता वर्ल्ड एनवायरमेंट डे. येवकार तुमकां. कोंकणी उलयता न्हू तुमी? हय. तुमचें नांव सांगात आनी तुमकां वर्ल्ड एनवायरमेंट डे विशीं कितें खबर आसा तें सांगात. माझे नाव उर्वी राजन होबळे आणि म्हाका न्ही ह्या टायम गव्हर्मेंटान ते ग्रीन सर्टिफिकेशन बीन दितात न्ही ते खूब आवडले. बिकॉज आमचे मागीर ते पोल्युशनूय जावचें ना, सो दॅट्स वाय. आनी आमच्या बायोडायवर्सिटी बोर्डान सुद्दां खूब सारे फ्री प्लांट्स दिला, जेच्या खातीर फार्मर्स आनीक प्लांट करतात ट्रीज. आनी आतां म्हाका दिसता की आमचें एनवायरमेंट बरें जावं शकता, म्हणजे पयलीं सारकें न्हू पण मातशें बरें जावं शकता. तुका कितें म्हणपाचें? म्हजें नांव बिल्वा नीलाक्षीकर. आमी आमच्या एनवायरमेंटाक खूब सांबाळपाक जाय आनी कितेंय जालें तरी आमी गव्हर्मेंटाक दोशी धरता आनी तें आमी करूं जायना अशें म्हाका म्हणपाचें. आतां तुमी भाजयो पळयली वेगळी वेगळी, सो तुमकां तेतूंतल्यो कितल्यो भाजयो खबर आसली आनी कितल्यो तुमच्या खातीर नवीन आसली? म्हाका एक कितें तरी ताळखिळो म्हणून आसा, तो म्हाका आत्तां टेस्ट करपाक मेळ्ळो आनी इट वॉज लायक हेवन. म्हाका तो खूब आवडलो. थोडोसो कोडू आसलो, मात तो पोळ्या वांगडा खाल्लो न्ही तेन्ना तेजो टेस्ट वेगळोच येवपाक लागलो. सो आतां हांव ती भाजी खातलें. लायक पयलीं खायनासलें पण आतां खातलें. आनी तुका? हांवें थंय म्हाका दिसलें एक घरो सारको आशिल्लो, पूण हांवें तो टेस्ट केलो, तो म्हाका सामको वेगळोच लागलो आनी तो म्हाका खूब बरो लागलो. भाजयो तुमी इतली सगळ्यो पळयल्यो, तितली तुमकां थोडे नांवां तरी खबर आसतली काय तुमी जे टेस्ट केला तेंचीच नांव खबर आसा तुमकां? ना, आतां हांवें थोड्यांक क्वेश्चन करपाचें आसलें, मात मागीर म्हाका क्वेश्चन करपाक मेळूंक ना, सो मातशें चुकलें. ना.
कितल्यो तुमी भाजयो ह्या हांगा जी डिस्प्ले केला तितूंतल्यो कितल्यो भाजयो अश्यो खाल्ला आनी एनवायरमेंटान इतल्यो कितल्यो भाजयो आहा ती तुमकां कितें नॉलेज आसा जी सगळ्योच भाजयो हांगा आसा काय थोडी जी तुमकां खबर आसा तीच आसा काय जी खबर नासली ती आसा खबर नासली ती आसा कशी खंयची भाजी लायक तो ताळखिळो म्हाका पयलीं तेजें नांवूय खबर नासलें मात मम्मान म्हाका एकदां दिल्लो मात हांवें तो खावंक ना मात आतां तो पोळ्या वांगडा खाल्लो तेन्ना म्हाका बरें लागलें सो आतां म्हाका तो ताळखिळोच म्हणून याद येता सो त्या खातीर आनी हांवें बी तो घरो आशिल्लो तो म्हाका दिसलो घरो म्हणून पूण तो घरो नाशिल्लो पूण तोय म्हाका बरो हेचे पयलीं तुमी त्यो भाजयो पळयल्ल्यो हय हय आनी फुडें आतां समज तुमकां खुबश्या भुरग्यांक भाजयो खावंक आवडना अशें हांवें खुबश्या फावटी पळयलां सो तुमकां कितें दिसता तुमकां भाजयो खावपाक आतां जी आतां तुमी भाजी खाल्ला ती आवडटली फुडें भाजयो खावपाक भाजये विशीं तुमचो मोग जो आसा तो असो फुडें वयतलो काय हय वयतलो बिकॉज न्ही आमचे जे पुर्वज बीन आसले न्ही तेंच्यांनी ताका एक कॉम्बिनेशन केल्लें लायक आतां हांवें तो ताळखिळ्याची भाजी खाल्ली मात म्हाका आवडूंक ना बट हांवें जेन्ना पोळ्या वांगडा खाल्ली जाल्यार तेजो टेस्ट मातसो वेगळो लागलो सो त्या खातीर आमी लायक ते कॉम्बिनेशन्स आसता पळय बरे बरे ते तशें करून खावपाक जाय अशें हय आनी जी आतां तुमी भाजयो खाल्ली ओके तुमी घरा कडेन भाजयो खाता काय फक्त हांगा खाल्ली खरें सांगात ना घराय खाता थोड्यो थोड्यो लायक एक 3-4 स्पून बीन खाता लायक थोडे आवडटा म्हण तुका भाजयो हय मात जर बरें कॉम्बिनेशन आसलें जाल्यार नाल्यार ते कोडू लागता सो आमकां आवडना सो आतां हांगासर म्हाका न्यू कॉम्बिनेशन्स मेळ्ळा सो मम्माक सांगतलें की तशेंच कॉम्बिनेशन करून दी आनी हांव खाता आनी तुका हांव अशें केन्ना अशी मस्काची भाजी बी मम्मा करता ती तशी हय आनी खंयचीच भाजयो खायना ना फक्त मस्काची मस्काची भाजी आनी अशें कोबीची भाजी बी तशी सो आतां तुमी भाजयो खाल्ली फुडें सो आतां तुमकां एज अ चिल्ड्रन आनी तुमी आतां फुडें यूथ जावपाची आसा सो वॉट यू वॉन्ट टू से की एनवायरमेंट अबाउट वर्ल्ड एनवायरमेंट डे जी तुमचे जे जुनियर्स आसतले तुमचे तुमी खंयचे स्टँडर्ड 7th स्टँडर्ड तुमची ती धाकटी भुरगीं आसतली 6th 5th 4th सो तुमी कितें म्हणूंक शकता तुमी कितें सांगूंक शकता तांकां म्हाका एकूच तो डायलॉग याद येता की अर्थ डजंट बिलोंग टू अस वी बिलोंग टू अर्थ सो हेंच म्हाका सांगपाचें आसलें की म्हाका तो खूब डायलॉग आवडलो थँक्यू आनी तुका आनी आमी सदांच भाज्यो बी खावपा जाय तातूंत आमकां खूब स्ट्रेंथ मेळटा आनी आमी जालें इतलें ओके दीस वॉज KB एडवेगार भुरगीं ती 7th स्टँडर्ड रायट 7th स्टँडर्डची भुरगीं आनी तेंचे विचार इतले बरे आहा म्हाका खूब आवडले तेंचे विचार तुमकां भरपूर कॉंग्रेच्युलेशन्स आनी तुमकां फुडाराक खूब यश आवडटा तुमकां म्हटल्यार तुमकां खूब यश मेळो आनी देव बरें करूं तुमी आमच्या वांगडा उलयले म्हणून थँक्यू